माझो फादर जो आयलो त्याच वाड्यार येवन 30-35 वर्सां पंच सरपंच जालो आनी तेजे नंतर भाव आशिल्लो तेणें 3-4 टर्म तो पंच सरपंच जालो आनी आतां हांव त्या वाड्यार हांव रावलो फर्स्ट टायम रावलो आनी ते लोकांचे आमचे संपर्क म्हणल्यार कशें आसा ते आमचे आपुलकेचें अशें नातें आसा. इलेक्शनाचो एक पाड वेगळो जालो आनी ते आमचे पयलीं नातें जें आसा आपुलकीचें आसा आनी आमी तेंचे फाटल्यान सदीं तेंचे बरोबर रावतले. लोक येयल्या लोकांची खूब गर्दी आसा लोकांचो बरो प्रतिसाद आसा. 916 हांगासर वोटींग आसा तातूंतली तुका कितली पडटली अशी तुका अपेक्षा आसा? 60% पडटली अशी अपेक्षा. सो जिखपाची खात्री आहा हय सध्या तरी 290 जालें. टोटल वोटींग कितलें? 554. सो 50% जाला. हय चड जालें. पळय तशेंच रिस्पॉन्स मेळ्ळा लोकां कडल्यान बरो आसा. कितें तरी येयला जाल्यार फाल्यां कितें तरी बरें करपाक जाय गांवा खातीर वाड्या खातीर. ते न्यू डेवलपमेंट न्यू आयडियाज ते लोकांचे तें आसा. थोड्यो स्किमी ज्यो येतात त्यो लोकां मेरेन पावना त्यो पावच्यो अश्यो लोकांच्यो इच्छा आसा. तुवें फॉर्म भरलेलो आसा कसो रिस्पॉन्स आसा लोकांचो? रिस्पॉन्स बरो आसा म्हाका. हांव फॉर्म भरचे पयलीं सगळ्याक भोंवून हांवें पयलीं पर्सनली भोंवून सांगलेलें आसा. सगळे घरान बसून सांगलेलें आसा की हांव फॉर्म भरता तुमी म्हाका सपोर्ट करा. पयलेच फावट हांव उबें रावता सो म्हाका लोकांचो रिस्पॉन्स बरो आसा म्हाका. सध्या 50% वोटींग जाल्लें आहा आनी 600 लीड घेवपा जाय आनी 900 वोटींग आसा. आणि सद्याक आतां वोटींग जाल्लें आसा 50% वोटींग जाल्लें आसा आनी तशेंच आमकां लीड जाय एक 600 एक लीड आसपा हें आसा आत्मास आसा. The voice for coin.